अत्यंत खेदजनक अशी आज एक एनिवर्सरी आमी हांगासर मनयता, ज्या माचयेचेर आमी सगळे गोंयकार आनी फक्त गोंयकारूच न्ही तर देशभरातले जगभरातले लोक येवन ह्या माचयेर आपली कला सादर करून गेले। ताका 2 वर्सां जाली। तिची ही दयनीय अवस्था जी जाल्ली आसा पळय ती पळोवन खरें म्हळ्यार कलाकार म्हणून भरून येता हृदय। आनी गेल्या वर्सा आमी क्राय म्हणून भायर रडले ह्या माचये खातीर। अजून पर्यंत सरकाराच्या कानार आमचे रडण्याचो आवाज वचोंक ना। आमी आयज ही दुसरी एनिवर्सरी हांगासर मनयता। ही अत्यंत खेदाची गोष्ट आसा कला राखण मांड गोवा। आनी हांव देवा कडेन मागता की आमच्या सरकाराक बरी बुद्द दिवची आनी तिसरी एनिवर्सरी आमकां हांगासर मनोवची पडची न्ही। त्यान पयलीं जेची गरज आसा गोंया खातीर ह्या माचयेची, ती माची आमकां सुसज्ज करून बरे भशेन उपलब्ध करून दिवची। कारण शेकड्यांनी भुरगीं ह्या माचयेचेर घडल्या आनी फुडें ती घडत रावतली आनी ती परंपरा फुडें चलोवपा खातीर सरकाराक बरी बुद्द दिवची अशें म्हणून हांव लॉर्ड ऑफ युनिवर्स हांव खंयच्या धर्माच्या देवाक उलो मारना हांगासर। जो कोण आसतलो तेणें तांकां ती बुद्धी दिवची, ती शक्ती दिवची आनी हे हो मंच फुडल्या वर्सा आमकां तयार जावन मेळचो अशें कला राखण मंडळा तर्फे आमी आयज हांगासर खेद व्यक्त करून ही आमचें म्हणणें आसा तें तुमचे मुखार दवरता। एक वेगळ्या तरेची श्रद्धांजली आमच्या ह्या माची जी आमची आवय आसा तिच्या खातीर आमी ओंपलेली आसा। देव बरें करूं तुमी सगळे हांगासर उपस्थित जावन आमकां साथ दिली त्या खातीर।